गोयचो दुसरो मुख्यमंत्री जावपाचो मान मेळिल्लो चर्चील आल्लेमांव अजून राजकारणांतल्यान कुशीक सरलो ना. इतलेंच न्हय, राजकीय वेंचणुकेंतल्यान जैताचे बाबतींत अजून तो आशावादी आसा. 2027 वर्साची विधानसभा वेंचणूक बाणावले सावन लढयतलो ताणें जाहीर केलें. राजकारणापासून चर्चील बरोच तेंप पयस आसलो. गोंयच्या राजकारणांतलो चर्चील हो एक वजनदार लोकप्रतिनिधी. आता ताणें राजकारणांतली निमणी इनिंग खेळपाचें थारायलां. खास पत्रकार परिशद घेवन ताणें हें जाहीर केलां. बाणावले भलायकी केंद्र सुरू करतलो अशेंय ताणें सांगलां. आयकात चर्चिलाचो उलोव. बाणावलेच्या गांवांत हेल्थ सेंटर ना म्हणल्यार लॉस, आनी हेल्थ सेंटर म्हणल्यार व्हेरी इम्पॉर्टंट. तुका हेल्थ ना जाल्यार तुका संक्रांतीच्यान तुका वचपाक जायना. आयज तरी बाणावलीचो, केळशीचो, करमणीचो, होळयेचो वो लोकांक एक सर्टिफिकेट जाय जाल्यार हेल्थाची सांसा दिसता. आज सगळे लोकांक खबर आहा. आनी बाळाल्यान जे पडे हांवें हारेबांदा बी सगळे ब्युटिफिकेशन पड केलो आहा. तेतून चोयलां हारेबांद कितको ब्युटिफिकेशन केलो. आनी जें हांवें कितपड केलो आहा हे बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सीक 3 to 4 ब्रिज बांदले. एक ब्रिज बांदिल्ले पडे आसोल ना काजुलसी 67 स्पेन तेका 67 स्पेन हे दोन ब्रिज हांवें बांदली. दुसरी ब्रिज म्हटली वार्का केलाली. मागीर बांदिली हांवें आमची नावेली वार्का. मागीर बांदिली एक सांग्यार बांदलें तेन्ना. आनी जेन्ना हांवें हे अंदर बायपास पळय आहा गोंयांत ते सगळे चर्चील आलेमान केले आहा. चर्चील आलेमान केरळांत हेल्थ सेंटर जेन्ना हांव नावेली आमदार जालो बरो रोखडोच एक हेल्थ सेंटर बांदून दिला आनी हातीच्या वचून चुपार. सो त्यासलो हेल्थ सेंटर बांदपाचें मुगेली उमेद आहा. आनी जरी तरी हे पाड्या इलेक्शनाक बसता लोकांक जरी म्हाका बरो सपोर्ट दिलो तो हेल्थ सेंटर 100-200% रोखडो पयलो मुगे एमपी आसता हेल्थ सेंटर बांदता. आनी दुसरें आज सरपंच आहा रेमी लॉयड आहा सुजलोका जायते जाणां हिंगा आनी बाळाचे भाव जाय जाणा. तेका हिसाब जाता जे चर्चील आलेमांव आसतना जे पण कितें बाळाल्यान केलां तेजी भायर आज 3 or 4 वर्सां एक पोस्ट जाल म्हूण म्हाका सांगा आनी दाखोवया म्हाका एक पोस्ट केली.